नरकासूर अति अत्याचारी राक्षस आशिलो. भगवान श्रीकृष्णान आश्विन शुद्ध चतुर्दशी म्हटल्यार नरक चतुर्दशीक नरकासूर राक्षसाला वध करून देवाक आणि संताक नरकासुराल्या अत्याचारांतल्यान मुक्त केले. त्याच खुशेत नरक चतुर्दशीक म्हटल्यार दीपावळीच्या पयले दिसाक लोकांन आपापल्या घरात दिव पेटोवन दीपावळी साजरी केली आणि तीच परंपरा आज पर्यंत चालू आसा. या वर्साक सरकारान कोरोना महामारीक लागून नरकासुराली प्रतिमा करून मिरवणूक काडची बंदी घातली. तरी कारवार आणि काणकोणात ल्हान ल्हान नरकासुराले प्रतिमा करूक युवक सगळे मग्न आशिल्ले आणि ह्या दोन्ही तालुक्यात सादेपणान गांवागांवांत ल्हान पोरान नरकासूर सादर केलो. कारवारात तर ग्रामीण भागात खूप पडे नरकासूर सादर केलो. नरकासुराल प्रतिमा तयार करूक आज सांज पर्यंत सगळे युवक कामात लागिले.